सेजा कंपनीक उच्च न्यायालयाचो धपको, रिट्रेचमेंट नोटिसीक दिली स्थगिती, कामगारांचे म्हणणे आयकून घेवपाचो मंत्रालयाक दिलो आदेश. गोवा शिपयार्डाक दिल्लो परवानो फाटी घेवपा खातीर मुरगांव पालिकेन घेतलो थाराव, पालिका संचालकाकूय करतले कळीत, सांगता दीपक नायक. गोंयांत बेकायदेशीर धिरयो सुरूच, मंगळारा कोरगांवांत जाल्ले धिरयो विशीं पुलिशेकूच ना खबर. सरकाराची दादागिरी घेवचे नात, खपोवन सांग्यार येवपाक दिवचे नात आयआयटी, शेतकारांची परतून एकदां शिटकावणी. खण कंपन्यांनी इबाडून उडयल्यो आमच्यो जमनी, आदी सुदारात आनी मागीरूच सुरू करात मायनींग, मयेच्या शेतकारांची सरकारा कडेन मागणी. आनी सोपुतविधीचेर कोट्यांनी रुपया मोडपी सरकार शेतकारांची लुकसाण भरपाय दितले तरी केन्ना, गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायाचो प्रश्न.